बेकायदेशीर बांदकामां करतल्यांनी ती आपल्या रिस्कार करची, ताका पंचायत जबाबदार आसची ना. कारवाय केल्यार मागीर बोवाळ घालचो न्हय, रुमडामोळ दवर्लीच्या सरपंचान स्पश्ट शिटकावणी दिल्या. रुमडामोळ दवर्ली पंचायतीचे ग्रामसभेत जायते म्हत्वाचे थाराव पास जाले. पुलीस आउटपोस्ट, फुटबॉल ग्राउंड, कम्युनिटी हॉल, रस्त्यांची दुरुस्ती, लायटीचो पोल, गार्डन नितळसाण, लायटीचे पोल, गार्डन नितळसाण अशा साबार विशयांचेर चर्चा जाली. हे विशय जाग्यार घालपाचे थारावय पास जाले. सरपंच अविता चोडणकरान मिडियाक थारावांची माहिती दिली. पळयात. आणि जे कितें पळय आमी पीआयक लेटर करपाचें आसा. काल आमची मंथली मिटींग जाला तेन्ना आमी पीआयक लेटर करपाक आसा. जे आमचे मेन रोडार जे कितें कोण विकपाक बसता, कित्याक एकट्याक चान्स दिलो दुसरो हें करता, ते आमी फूल क्लीन करपाचें केलां. आनी लास्ट बस स्टॉपार खूब गर्दी जाता, कोण कोण कितें कितें घेवन बसता. तो आमचो पंचायतीचो ब्लॉक आनी थंयच बस स्टॉप्स आसा आनी थंय डॉक्टर आसा. थंय गर्दी जाल्ल्या कारणान तें बी आमी क्लियर करपाचें केलां. आनी हांगासर न्ही ट्रान्सफॉर्मर येवपाचे आसात. 3 येतले, 1 ऑलरेडी जालो आनी 2 येतले. आनी त्याच प्रमाणे न्ही हांगा न्ही इलिगल कन्स्ट्रक्शन खूब चालू आसा. सो आमच्या सायडींतल्यान आमी प्रोसेस चालूच दवरला. ते आमचे सगळे प्रोसेस जाता म्हणून सो तेंचे कंप्लीट जाता म्हणून आयज ग्रामसभे आमी हें डिसिजन घेतलां आनी काल मिटिंगेकूच घातला. जे कोण पळय इलिगल कन्स्ट्रक्शन करता, बिल्डिंग्स बांदता न्ही, आमचे आयकत ना ते. सो ते स्वता रिस्पॉन्सिबल आसतले कितें ते बरें वायट जालें जाल्यार. डेव्हलपमेंट वर्क जो कितें रेजोल्युशन घेतला न्ही तेजे बद्दल आयज आमी ग्रामसभेक उलयला. ते आमी RDA थ्रू न्ही पंचायत फूल रेनोवेट करपाक घेतला. हांगासर पेवर्स घालपाचे, 10 सोफा घेतले, ते वाजीस दवरून ब्युटिफिकेशन करतले आनी सरावंडींग पेंटींग आसा. तशेंच गार्डन वॉर्ड नंबर 7 पेंटींग करपाचें घेतला. थंय थोडी रेंव घालतली आनी इक्विपमेंट्स जे जाय ते आमी घेतली. वॉर्ड नंबर 7 चिल्ड्रन पार्क जो आसा कमर्शियल कॉम्प्लेक्सा ऑपोजीट थंय पेंटींग घेतला. फुटबॉल ग्रावंडान न्ही पेंटींग आनी तो रेनोवेशन घेतला. बुस्टर जे कितें गेला ते आमी सारकें करतले आनी थंय एल्युमिनेशन लायट घातला. थंय सीडी टायप केल्लें आसा ते कटींग करून मागीर तेजें ओपनिंग करतले. वॉर्ड नंबर 6 गार्डन जें आसा थंय आमी पेंटींग घेतला. सँड घालपाचें केला. 4 बेंचीस आनी इक्विपमेंट जे कितें झोपाळे ते सगळे घेवपाचें केलां. परत झॅड सॅक्टर जो आमचो ओपन स्पेस आसा न्ही तेतून आमी पुलीस आउटपोस्ट बांदपाचो केला. तो प्रोसेस चालू आसा. परत PWDंतल्यान आमी MRF शेडी कडेन वचपाक आमकां रोड नाशिल्लो, तो कच्चा रोड केल्लो. तो आतां डांबरी रोड करपाचो केला आनी सायडवेज इलेक्ट्रीक पोल घालपाचो केला, कारण ते काळोख पडटा म्हणून. आनी आत्मनिर्भर भारत संपूर्ण गोवा स्किमीचेर ते आमकां 50 लाख येता सगळ्या पंचायतीन. तेतून आमी आमचो 18,000 जो प्लॉट आसा पंचायतीचो थंय कम्युनिटी हॉल बांदपाचें केला. आनी आमची ऑलरेडी मशिनरी येयल्ली आसा. ते ऑटोमॅटीक ऑर्गॅनीक वेस्ट कंपोजर मशीन 2 टन आसा. सेग्रिगेशन टेबल, शेडर, डीव वॉटरर आनी सॅनिटरी नॅपकिन इन्सुलेटर मशीन प्लस बेलिंग मशीन. हेजें इनॉग्रेशन फाल्यां सकाळीं 9 जातलें. तशेंच WIDचेर न्ही आमची एक सायक्लोन टायमार बांय भितर गेल्ली ती WIDचेर आमी रिकन्स्ट्रक्शन करपाचें केलां. त्याच प्रमाणे आमचे हेल्थ सब सेंटर निवळ कशें दवरपाचें जाता तितलें गार्बेज गळारी जाता ते क्लीन कर म्हळ्यार पंचायता कडेन फंड्स ना, लेबराक पयशे दिवपाक ना. आज करता फाल्यां करता हेच चालू आसा तेंगेलें. कितलेशे कामां अनलिगल पार्किंग, रस्त्यार गाडी पार्किंग, बिल्डींग 1+3 बांदतात पण कितें आहा पार्किंग तुमी दवरत थंय. सगळ्या घर 1+1 केलें जाल्यार ओके, पूण तरी पूण पार्किंग दाखयतात, पार्किंगूच दाखयना. मागीर इतले प्रॉब्लेम हिंगा पंचायती भितर भरला की विचार नाकात. बोर्डान घर दिल्ली, EWS दिल्ली, LIG दिल्ली आनी MIG दिल्ली. पयलीं न्ही थोडी एक 600-700 घरां आशिल्लीं. आतां कितें जालां, आतां घर नंबर पावला दिसता म्हाका 1000 क्रॉस. ओके. आनी एज पर द इलेक्टोरल रोल जो लास्ट 2020 जानेवारीचो आसा पळय तेजे प्रमाणे ऑलमोस्ट 6000 वोटर आसात. हे फक्त वोटर एलिजिबल वोटर्स. नॉन एलिजिबल वोटर समज एकठांय केले न्ही जेंकां आजून वोटर वर्स जावना, प्लस थोड्यांक वोट्स ना हांगा, कमीत कमी 21,000 लोक आसा हावसिंग बोर्डान इन द एरिया ऑफ रुमडामोळ पंचायत ज्युरिस्डिक्शन. कमीत कमी 21,000 लोक. सो समज 1,000 घरां आनी 21,000 लोक जाल्यार एक घरान 21 लोक जालो एवरेज. आतां तुमी जस्ट इमॅजीन करात, एक घरान जेन्ना 21 लोक आसा सिवरेज, मागीर तेजे
पार्किंग मागीर फाल्यां सकाळीं गार्बेज पळय सगळे कडेन गार्बेज उडयल्ले आसा आतां बेश्टे तुमकां एक हांव पळय एक सायडीन पळय दाखयता हें घर बांदलां हेजी एरिया आसतली ओन्ली 55 to 100 मागीर फाटल्यान तेणें वाडोवन बांदलां कितें केलां खबर ना दिस इज एक्झॅक्टली ऑपोजीट टू पंचायत आहे पळय ही पंचायत ही पंचायत सारकी जेन्ना पंचायतीची ऑपोजीटूच जेन्ना कोण अशें बांदता आनी पंचायत कांयच एक्शन घेना कशें जातलें आमकां रुमडामळा हेल्थ सेंटर जाय म्हणून ते आपल्या हितूनच ते तो पंचायत आशिल्लो म्हणून ते जावना आनी हे पंचायत जावना म्हणून ते आमकां सांगिता इतले वर्सां जाले ते कोण तेजे फुडें सरून एक्शन घेना ते फक्त आमकां काणी सांगत आहे हेज्या फुडें आमकां खूब काणी सांगले की हे हांगा बी आनी इलिगल एक्टिविटीज खूब चालू आहा आनी आमी सांगले रोडार जे गाडी आसता आनी कितें इलिगल कितें धंदो आसा लोक भाड्यांनी घेवन ते दुकानान भाड्यांनी घेवन फारीक करून ते धंदो करता तांकां जायना गिरायक रस्त्यार बसता पळय तांकां गिरायक जाता आमी ते गांवची उदरगताक लागून आमी मागता गांवचे लोक येवन तो धंदो करून वयता ते सोड गजाळ भायले लोक घेवन हांगा धंदो करूंक वयता आनी ते आमकां खंय तरी आमकां ते हे जाता कळ्ळें न्हू आनी गाडयो पार्किंग करता तितून एक्सिडेंट जाता भुरगे रोडाचेर दुकान आसता म्हणून रोड पार्किंग रोड क्रॉस करून भुरगे वयता थंय एक्सिडेंट जाता बिल्डिंग करताले 1/2 नी 1/3 1/3 ते सगळे ते इलिगेट सगळें चालू आहा ते एक्शन घेना एक्शन केन्ना घेता सगळे जातकूय एक्शन घेता ते एक्शन तशें जायना ते कळ्ळें न्हू विचारलं जाल्यार देखून ते फुडें फाटीं गोवा 365 खातीर संदीप तुयेंकार.